ชีวิตสุริยเวทากูชัลคายส่งดุสมาการดิโดเดียเดวาชีวิสวาสดูรุนาเวทาเดวาชีวิสวาสดูรุนาเวทาดูโซสวาร์โมชิกาTu visvashi murkolor Tu chauchi domrachi Doin mahakawadakor Devachi vinisuri aveta Kushalkai sondos makandi tolya Devashi viswas duru naveta Devashi viswas duru naveta देवाचेर विस्वास दवरून हे मिसान वांटो घेतल्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा तुका देव कृपा आवडटा बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुने क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो नेमलोलो काल बोल्लो आनी देवाचें राज येवचें जालें जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात अशी जेजून देवाच्या राजाची परगोटणी करून आपल्या भौशीक वावराची सुरवात केली जेजून जिन्सांवार वेपारीचो वापर करून देवाच्या राजाची समजणी लोकांक दिली आनी हेंच देवाचें राज परगटूंक आपल्या शिसांक पाठयले आयचो सेवादोर दर एका क्रिस्ती भावा भयणीक हें देवाचें राज विस्तारूंक जबाबदारी आसा म्हणून उगडास कोत्ता ह्या संवसारांत आमी जियेतना देवाच्या राजाची तत्वां आमी वेव्हारांत घालूंक देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जियोंक तशेंच उर्बेन आमी देवाचें राज विस्तारूंक वावरूंक ह्या मिसाच्या भेटेन आमकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया भावनो आनी भयणीनो आमी ह्या राजाची बागेली हें राज देवान आमचे मदें हाडलां हें राज फुडें व्हरूंक आमचे खातीर सगळ्या भाव भयणां खातीर पिडेन आसुल्ल्यां खातीर आनी आयज केल्ले भशेन आमच्या गोंयान जायते कडेन सांत आंतोनीची भक्ती करून सांत आंतोनीन जेजूचें उतर परगटलें हें बी ओपलें आनी जायते पीक मेळ्ळी आमी हें करूंक हो आशिर्वाद आमकां आनी आख्खी पयसवेक सगळ्या मनीसकुळाक फाव कर म्हूण मागुया आनी जायते फावटी नितळ मनान नितळ काळसान देवाची विस्वास करूंक देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आमी चुकल्या काळसंतान केल्ल्या पातकाची दूख धरून बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे बसत बागेवन सुद्दां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूंक आमेन Sumya kaklutko
Somiakak lutko, kak lutko. Krista kak lutko, Krista kak lutko, kak lutko. Somiakak lutko, Somiakak lutko, kak lutko. Moima deva, Usurgi, Ani Shanti Tajaista Sansari, Amcha Deva Deva Surgi Charaya, Ami Dukha Noman Kurta, Ami Dukha Dinvas Dita, Tuche Moime Orgondita. Moima deva, Usurgi, Ani Shanti Tajaista Sansari, Jesu Krista Deva Putra, Amche magne tuai somya, Sonsaraja Sorvonara Meloshiko Kakludamka. Moima deva, Usurgi, Ani Shanti Tajaista Sansari, Moima Dukha Deva Bapa, Moima Dukha Jesu Krista, Moima Dukha Povitatmya, Moima Triye Pochi Deva, Moima deva, Usurgi, Ani Shanti Tajaista Sansari. Amen, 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 Amen. प्रार्थना थोडस वेळ तुझे दोळे बंद कर. तुका तुझ्या कुटुंबाक आनी आख्या संवसाराक देवा मुखार दवरूं. सर्वेस्वरा आमच्या बापा, तूच आमचो बरवसो आनी आमची बोळ. आमी इतली वस्कोत की तुझे विणे आमच्यान कांय करूंक नजो. सगळ्या काळजान आनी सूर कोन्यांनी तुज्या आज्ञा पाळोवंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता विनोदी करून आमच्या समेच्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेन
पवित्र आत्मेचे एकपणान जशी येता राजकोट चुलयता ससण्याच्या ससनाक आमेन. एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, उंच देवदाराच्या माथ्या वेली उंचांतले उंच खांद्यांची हांव एक ताळी काडटलों आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलों. इस्रायेलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलों. ती फांटेतली आनी तिका फॉलां जातोलीं आनी अशी ती एक श्रेश्ठ देवदार जावंक पावतली. तिच्या पोंदा सगल्या तरेची सुकणीं वस्ती करतलीं आनी सगळीं सवणीं तिच्या कांद्याच्या सावळेक विसव घेतलीं. लांब रुखांक मोटवे करता आनी मोटवीं झाडां वाडयता. पांचव्या झाडांक सुकयता आनी सुकलोल्यांक पांचवीं करता. तो हांव सर्वेस्पोर म्हूण शेतांतलीं सगलीं झाडां जाणो जातलीं. हांव सर्वेस्पोर उलयलां आनी उलयलां तशें हांव करतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. सगलीं म्हणया, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिनवासूंक फावो. किन्नऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवांची किर्ती गाजोवंक फावो भोव व्हडत्या देवा. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विस्वासपणाचो प्रचार करूंक फावो. जबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. प्रमाणीक मनीस माडा वरी बसतलो. लेबानाचो देवदार कसो तो वाडटलो. सर्वेस्पराच्या घरान रोंपलोले आमच्या देवाच्या आंगणान असले मनीस माडटले. जबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. म्हातारे पिरायेर लेगून ते फळां दितले. तोकतोकीत रसरशीत ते तोकतले. सर्वेस्पोर प्रमाणीक म्हूण ते परगडटले. कसलीच खोट ताण ताका ना. तो एकलोच म्हजें खडप. जबाब, आमी तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमी कुडीन आसोसोर सुमया सोशिले पयस आसा म्हणून आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळोवंक न्हय पूण बावार्थान चलता. होय, आमी विस्वासान बोल्ल्या आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतले बायस सोरूंक सुमया सोशी जियोंक आमची कुशी. आमी कुडीन जियों वो कुडी भायर जियों. ताका मानता तसले जावंक आमी सोदता. जण एकल्यान आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणें मोजरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबो रावचें पडटलें. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी. जाका तो मेळटा तो सासणांक तोखता. Sorvespora, soy sorvespora, sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. मार्को परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया.
जेजून उरपोजीक म्हणे एक मनीस आपल्या शेतान बी ओपता. रात आनी दीस तो न्हिदलेलो आसूं वो जागो आसूं बी किलोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा सुंगी फळ दिता. पयलीं पालो, मागीर कोणशी आनी शेकी कोणशीभर गुलगुलीत गोठो. पीक जातोच लुवणी पावली म्हूण देखतोच रोखडोच कोयती लायता. हे पोरी सर्गीचें राज. ते भायर ताणें म्हळें देवाचें राज कित्याक सोर करुया. कसली ओपार घालून तें चित्रावया. ते सांसवाच्या कोण्या परी तो दोनी ओंपता तेन्ना संवसारान आसा तितल्या बियां परस सुपुल्लो. पूण ओंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येद्यो व्हडल्यो फांट्यो फुट्टात की अंतराळयल्या सुकण्यांक ताचेर सावळे तोडा आसरो घेवंक जाता. तांच्यान आयकून घेवंक जाता. तसल्या साबार ओपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. ओपारी शिवाय तो तांचे कडेन उलयनासलो. पूण शेकी कुशीन व्हरून आपल्या सिसांक सगळें फोडून सांगतालो. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हें वाखाणणी तुका क्रिस्ता. अशा मोगाळ भावानो भयणो, आयचो विशय देवाचें राज विस्तारुया. देवाचें राज विस्तारुया म्हणल्यार देवाचें राज परगटुया. देवाची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवया. भावनो अशें सांगतात 14 सप्टेंबर 1940 वर्साक मादर ट्रेसा एका ट्रेनीन दार्जिलिंग सावन वेताना तिणें खंय जेजूचो ताळो आयकलो. कितें ताळो हो ताळो गरिबांची सेवा करपाचो ताळो. पिडेवंतांक इलाज दिवपाचो ताळो. वाटसुऱ्यांक आस्रो दिवचो असो जेजूचो ताळो तिणें आयकलो. आनी हो ताळो आयकलो तेन्ना तिचो वावर आसलो शिकोवपाचो. एज अ टिचर, एक शिक्षक कशी ती वावर करताली. आनी अशे वेळार हे ताळ्या भितर आनी तिच्या वावरा भितर मातशें घुसपागोंदळ जालो. आय एम अ टिचर. हांव एका संस्थेची वांगडी आनी हांव अनाथाची सेवा करूं वचूं. अशे वेळार तिणें हे देवाच्या ताळ्याक होय म्हणलें. आनी तिणें आपले सुपिरियर आपल्या वडिलांक सांगलें हांव अनाथांक एक घर बांदूंक वेता. आय वॉन्ट टू बिल्ड अ हावस फॉर द ऑर्फन. जाका रस्त्यार सोडल्यान जांकां इलाज दितलो कोण ना ह्या मनशांक हांव एक घर बांदूंक वेता. आनी अशे वेळार तिच्या वडिलीन तिका विचारलें अनाथांक घर बांदूंक तुजे लागीं कितले पयशे आसात, कितले दुडू आसा तुजे लागीं. आनी तिणें म्हणलें म्हजे लागीं 5 रुपया आसात. आय हॅव ओन्ली 5 रुपीज. 5 रुपया आसात. आनीक ही वडील तिका हांसूंक लागली. हे 5 रुपयांनी तूं अनाथांची घर बांदतली, अनाथांक बसतली आनी तूं जियेतली. आनी तिणें म्हणलें इफ गॉड वॉन्ट God will build the house for the orphan within these 5 rupees. देवाक जाय जाल्यार हे 5 रुपयांनी देव घर बांदतलो.
अनाथांची सेवा करतलो. अशे वेळार हे 5 रुपया घेतली आनी मात्र दिसा ते कॉन्वेंटांतल्यान भायर सरली. खंय वता खबर ना, कोणागेर रावतली खबर ना, कितें जेवतली खबर ना, कितें आपणाचो इलाज कशी करतली तेंय बी खबर ना. पूण मात्र दिसा ह्या कॉन्वेंटांतल्यान 5 रुपया घेतले आनी देवाचेर पातयली आनी भायर सरली. खबर न्हू 1950 वर्साक तिणें मिशनरी ऑफ चॅरिटी ही संस्था घडली. आनी आयज ती संस्था घडली तेन्ना सुमार तिचे बरोबर 12 वांगडी आसले. ओन्ली 12 सिस्टर्स वर वर्किंग टुगेदर. आयज अशें सांगतात संवसारान हे 12 वांगडी आसले तांतले सुमार 5,000 सिस्टर्स आर वर्किंग. 12 सिस्टरी आसल्यो, आयज मोर देन 5,000 सिस्टर्स आर वर्किंग. हे मादर टेरेसा कडेन व्हडलें कांय नासलें. 5 रुपया घेवन एक घर बांदूंक चिंताली. आयज मादर टेरेसा कडेन सुमार 500 व्हडलीं घरां, 500 घरां, हेतून कितले पिडेवंतां गिलास, सुमार 500 घरां आसात. 5 रुपयांनी घेवन बाबणू आयज मादर टेरेसा 5 देशांनी न्हय पूण 132 नेशन 132 राष्ट्रांनी वावर करता. आनी हे 5 रुपया देवान वाडयले हातून दुबाव ना. बाबणू आयच्या वाचपांची नदर मारया. बरी वाचपां ती. कितें घडलें 598 वर्स BC ह्या वर्साक नाबुकदनेस्सर राजान ह्या जुद्याच्या दक्षिणेचेर आक्रमण केलें. आनी आक्रमण केलें आनी थंयसरल्या ह्या लोकांक व्हेलो, धरून व्हेलो. खंय व्हेलो? ताणें बेबिलोनियाक व्हेलो. आनी बेबिलोनियाक लोक कोश्टवतालो. आनी ह्या लोकां मदीं इजेकिएल प्रवादी बी आसलो. इजेकिएल प्रवादी ह्या लोकां मदीं आसलो. दुसरें आनीक पावटी 587 BC वर्साक ताणें हे जेरुसलेम शार पोतून आक्रमण केलें. तांचें देव मंदीर मोडून उडयलें. तांचें सगळें सत्यानाश करून उडयलो. आनी सगळें निराशीपण, सगळें एकसूरपण आनी सांडलोशी ही जावंक पावली. अशे वेळार देव इजेकिएल प्रवाद्या वरवीं सांगता, दोंगरार लायिल्ल्या देवदार रुखा परी हांव तुमकां रोयतलो. विल बी पावरफूल नेशन. सगळीं राष्ट्रां तुमची हाताखाल येतलीं. बाबणू आयजूय बी आमची दूख येता, भिरांत दिसता, आखांत येता. पूण देव आमकां सांडिना आनी देव आमकां सांडचो ना हातून दुबाव ना. पावन भयणो, दुसरें वाचप. दुसरें वाचपान पावलूचेर जायते जाणां कोलपले. पावलूस सांगता ते तांकां मानव नासलें, कित्याक ते आपल्याच पाठांनी चलताले. आनी अशे वेळार भगवंत पावलू तांकां सांगता, बरें जिवीत. तुमकां कितें दिलां तें देवाच्या राज्या खातीर बरें जिवीत जियात. कित्याक एक दीस आमकां रावता. देवा मुखार आमी एकट्यान झुट्टी दिवंक जाय. हें भगवंत पावलू हे लोकांक कोडीत करता. बाबणो आयचें शुभवर्तमान बरें शुभवर्तमान तें सजमूक मातशें आमी ट्राय करुया. कितें सजमुया? हें शुभवर्तमानान अशें मेळटा ते भाशेन 64 वर्साक रोमा शारान एक राजपाल आसलो. हो राजपादशाचें नांव निरो. निरो हो राजपादशाय तितलो बरो न्हय. तो आपल्या स्वाद्याचो, ताका जाय ते भशेन जिवंक जाय आसलें. आनी तेन्ना क्रिस्तांवां 64 AD रोमा शारान पावल्लीं. अशे वेळार हे राजान क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक, क्रिस्तांवाचो सत्यानाश करूंक ताणें एक मांडणी काडली. 64 ह्या वर्साक ताणेंच आपल्या शाराक उजो घातलो. ह्या रोमा शाराक उजो पेटयलो. आनी घातलें कोणाचेर? क्रिस्तांवांनी ह्या शाराक उजो घातला. देखून
क्रिस्तांवांक आमी जिवेशी मारूंक जाय. क्रिस्तांवांक जाणें जसो शाराक उजो घातला तसो आमी क्रिस्तांवांक उजो घालूंक जाय. क्रिस्तांवांक आमच्या वागांक शिवांक हावूंक जाय. क्रिस्तांवांक कुर्सार खेळावंक जाय अशें ताणें चिंतलें. आनी हातूंत पेद्रू आनी पावलू हांकांय बी जिवेशी मरचें पडलें. तांकांय बी मातीर मरचें पडलें. पावन भयणो, असले वेळार हो मार्कू हें शुभवर्तमान बरयता आनीक हे लोकांक घोटाय दिता. हे शुभवर्तमानान पावणू एक बरी वोपार घातल्या. वोपार बियांची. पावणू बी रोयलें, बी शिंपलें, पूण वाडयलें कोणें? पावणू देवाचें राज आमच्या हातान दवरलेलें ना. देवाचें राज देव शिंपता, देव वाडयता. मनीस शिंपता जायत, मनीस रोयता जायत, पूण देव शिंपता. भावणो, आयची तिनूय वाचपां मनांत धरून कितें आमच्यान नियाळ करूं येता. इजिकेल प्रभाते प्रमाणे आमी सांडलोलीं अशीं दिसता. We are slave of sin. We are slave of darkness. We are slave of our loneliness and our wickedness. अशें दिसता. आमी गुलाम पातकाची. आमी गुलाम एक खाळोकाची. आमी गुलाम आनी आमी भुरगीं सैतानाची. पावणो बेनाकात. हे निराशेपणान देव आमच्या सांगाताक आसा. देव आमचे बरोबर आसा. दुसरी वोस पावणो एक दीस आमकां रावता. एक एकट्यान चोटी दिवंक जाय. देखून बरें जिवीचें. हांव नको कितले दीस ह्या संवसाराचे आनी कितले दीस तुज्या आनी म्हजे उरल्यात ते नको, पूण एक एक दीस चेता आसतना देवा बरोवची. पावणो जाय तो दुमाळो आयज आसा. अशीं सांगतात एका मिनटाक कितलेच दुमाळे, कितले आमचे संवसारान क्रिस्तांव म्हूण कितले जाणांक मरचें पडटा, कितले जाणांक बोणकुणी रावचें पडटा. क्रिस्ती तत्वां मुल्ल्या फुडें वता आसतना बाबणो क्रिस्ता खातीर हो दुमाळो, पूण देव ताका पीक दितलो. देव हे पिकेन आमकां भरतलो. बाबणो निमणे वस ती म्हळ्यार तुजे लागीं आसा तें दी. तें दी. मादर ट्रिजान 5 रुपया दिले. 5 रुपया दिले. आपलें जिवीत देवाक दिलें. हें बी ओपलें आनी देखून मादर देवान हें बी वाडयलें. हें बी वाडयलें. सान आंतोनीन जेजूची पावलां आपली केलीं. सान आंतून व्हडल्या ग्रेस खोराब्यांतलो, पूण तो ग्रेस कांय वेंक मारून रावलो ना. आपले दान दौलतीक वेंक मारून रावलो ना, पूण ताणें देवाच्या राजा खातीर आपलें जिवीत करचिलें आनी देखून तो सांत जावन पावलो. पावणो आमी आयचे परिस्थितीन वांटो घेता आसतना दर दिसाक आमी देवाची आनी देव आमचो. बातिस्मान ही यात्रा सुरू जाल्या धाकटें बी तें. तांच्या पॅलेस्टायनाच्या काळार ते म्हणटाले द स्मॉलेस्ट सीड इज अ मस्टर्ड सीड. पूण आयज पळोवंक गेल्यार सगळ्या संवसारान धाकटें ते धाकटी बी म्हणल्यार द स्मॉलेस्ट सीड इज ऑर्कीड सीड. ऑर्कीड म्हणटा आमी तें सीड सगळ्यांक धाकटें. पावणो धाकटें धाकटें काम कर. धाकटी धाकट्या वावरांतल्यान देवाचें राज फुडें व्हर. तुजे घरान, तुजे समुदायान, तुजे वाड्यान. येस, आय एम अ स्मॉल सीड, डजंट मॅटर. पूण तुवें धाकटी कर न्ही. एक बरें उतर, तुजें बरें जिवीत एक मोलादीक देवाचें देणें. तें रोय, तें शिंप. पूण हें शिंपल्या उपरांत तें वाडपाचें तूं चिंतें नाकाय. तुज्यान तें वाडोवंक जायना, म्हज्यान तें वाडोवंक जायना. पूण म्हज्यान तुज्यान बी रोवपूं येता. पूण तें बी किल्लोलें ना पूण निराशी जायनाका. निराशी जायनाका. दुमाड्या भितर जीव सोडनाका. इस्रायल पर्चीक तुशी देव वयर देवदार दोंगरार लायतलो तसो तुका आनी म्हाका लायता. हें तेणें आमकां आख्खी पोसवीक. आनी ह्या काळार, ह्या वेळार, हे पॅन्डॅमीक, ह्या महामारीच्या वेळार आमी जेजूच्या मोगाचे, जेजूच्या राजाचे आनी जेजूचे सेवे चाकरेची गोवाय कर म्हूण हे मिसान मागुया.
आनी वेळार उबी रावून आमचो भावार जिव्या देवाचेर उच्चारुया. सत मानता देवाक, देवा सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा, आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीर सांबाळलो, आंकवार मरितांनी जल्मलो, पोंस पिलेकार ताणें कोस सुचले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार बाबाच्या उजव्यान बसलाय, जिवितान जिव्या मेल्यांची मजबी करून घेतलो. स्वत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबे, भक्तांचो एककार, पातकांची भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार ही मागणी देवा मुखार दवरुया आनी आख्या मनीसकुळा खातीर मागुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचें राज उर्बेन विस्तारून वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva alcanzó talo, mukti podar martavulo. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी ओदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजाची तत्वां आपणावंक आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ते बरी देख जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva alcanzó talo, mukti podar martavulo. दर एका क्रिस्ती बाबा भयणीन मनशा सैबाच्या वंडावणेन परमणे न्हय पूण भावार्थ्यान चलून देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva alcanzó talo, mukti podar martavulo. आमच्या जिवितान खोश दूख कठीण परिस्थिती येता तेन्ना आमी देवाचेर आनी ताच्या कृपेचेर पातयेवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva alcanzó talo, mukti podar martavulo. थोडोच वेळ आमचे दोळे बंद करुया. जी परिस्थिती, जे दूख, ती एकसुरपण, भिरांत, आकांत आमी फुडें करता आनी देवाक समर्पण करुया. पिडेवंतां खातीर, हॉस्पिटलान कुश्टवतल्यां खातीर एकसुरी वाडसुरी, भिरांतीन जियेतल्यांक, वाडदीस मनयतल्यांक, लग्नाचो दीस मनयतल्यांक, जाणें आमचे खातीर माग म्हणलां ते बाबा आनी भयणीक तुका समर्पित हांव दुनिया. ही आमची मागणी, ही आमची गरजो आनी विलाप तूं स्विकार कर. तुजो जियेता आनी राजवट चलयता ससण्याच्या ससनांक. आमेन. Bangga maginai, aku songsa tuzo saiba, amci kalsa tu kasai, koshe wopun didaduka, amci kalsa ubarda. Tuja moga kaureta, amci kalsa ubarta. Tuja moga kaureta, asya amci
आमच्या काळजाची तुका सायबा कशी लागली तशीच तुझ्या मोगाची आमचे भितर आशा वाढली. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचार देवाक सरीसपूर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, तुजे मुखार ही देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमचे कुडीचो जीव तूं सांबाळटाय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्मेच्या पसनाक गरजेचें जेवण खाण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवेंच रोसलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायल्याय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रोसलोय आनी आख्खे विचित संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजी सणवायची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें बेजमीदां वाका हाडूं. तुजे रोसणेक तुवें मनशा कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 Dorbarazzo, Solves Portu, povit, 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 Dorbarazzo, Solves Portu, Sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोयीसो सर्वेस्पराचे navieta eta takasur usurgi tuka soisur. बापा खरोच पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुनेर क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरण सुचूंक विचे आदी ताणें उणो घेतलो. तुका आदील वसून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर पोंदची.
तेच बरींचे वण जातोस ताणें काज घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या आशिसांक दिल्यान म्हणे तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनीक सासणीक कोराचे रोगत पातकांची बोगसणे मेळच्या तुमचे बासोत आनी समेस मनशा बासोत तें वारवतलें ही म्हज्या उकड्याचा कुरात बाबार्थाचो गुट परगुटुया Jesu tuce moron ami somorunda Tuce purong cibon porami porgota Tuce elia ami ontretau बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कोणा रोगो शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीर विस्तारलेची पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यून बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवर मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी शागोतीन मेल्ल्या समेस्तां तुजी पोजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची एमिसान वाट घेतल्यांची एमीस पळयतल्यांची भुरग्यांची तरणाट्यांची जाणट्यांची पिडीन एकसुरी वाटसुरी दुमाळो निराशीपण भोगतल्यान तुजो सांगात दी म्हण मागता आंकवार मरे देवाची मायज सांगती भाग्यून दुर्मतान सूर खळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखान आमकां वांटो दी तांची सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूता पवित्र आत्मेचे एकपणा सोर पदवीदार बापा सरबंधनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. भावनावन भयणो देव आमचे सांगताक आसा देव आमकां दिसनासतना देव हो दिसना तो देव आमच्या कश्टांनी आमच्या आट्या बिट्यांनी आनी आमी केल्ल्या बऱ्या वावराचेर हो देव आशिर्वाद घालता ह्या देवाक आमचो बाप म्हूण बातिस्मान सुरू केल्ली बाबाताची यात्रा फुडें व्हरूंक आमकां कृपेन भर म्हूण जेजून शिकयलें मागणें बाबातान उच्चारण म्हणया आमचे बाबा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज सामका येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिनाकाय पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेता तर आमकां जी उदार काकुतीन सोर पातकांत सुडोई आनी सोर आकांतांतली वाटाय त्या जोडली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हयपणीचे पयस सुबेच्या बाबाताचे दीस घाल तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तुज काय एकवटान सांबाळ जशी येता राजवू चुळयता ससनाच्या ससनाक आमेन. समेची शांती सुद्दां काल तुमची सगळें आसूं तुमचेय सवय आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे इशेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे इशेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर
देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ही सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितरूनचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीत मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. एक उपकार हांव सर्वेस्परा तुजे लागीं मागतां. ही एकूच म्हजी आस सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरान करूंक म्हजें तिकान. प्रत्विया प्रितीच्या बापा, तुज्या हातांतलें आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रोगताची जेवण, तुजी सवय आमच्या एकवटाची खुणा. ते जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेन काजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडूय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर प्रदी बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां देवाचें राज स्थापूंक धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. संसार सोपोर्या तुमची संगाती हांव आसा. संसार सोपोर्या तुमची संगाती हांव आसा. बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा. पवित्र आत्मो घेया ताच्या बोलान सोंपते देसा देसा सगळ्या मोचे गोवाय जाया. संसार सोंपोर्या तुमची संगाती हांव आसा. संसार सोंपोर्या तुमची संगाती हांव आसा.